सोमारा शिरगावची लैराई देवीची फामाद जात्रा झाली. ही गोयातली एक फामाद जात्रा. गोयचे भक्त गर्दी करतातच शेजार राज्यातल्यांनी वडा प्रमाणात भक्त येतात. हे जात्रेक लैराय दोंडाची जात्रा असे लेगीत म्हणता. जात्रेचे रातीकडेन होमखंड पेट्टा. जात्रे उपरांत 5 दीस गावात कौल प्रसाद दिवपाक कळस भोवता. उमेदीची गजाल म्हळ्यार लोकांक म्हापशेच्या मिलाग्रीस सायबिनीचे आनी शिरगावची लैराई देवी ह्या दोनूय भयणींचो आशीर्वाद घेवपाक मेळ्ळो. गोंयभरची सगळ्यांत व्हडली होमकुंड जात्रा आपल्या गोंयांत सगळी प्रसिद्ध आसा. गोंयानूच न्हय तर गोंया भायले सिंधुदुर्ग आनी बाकीचे लोक ह्या देवीचे भक्तगण आसात. आनी होमकुंडांतल्यान वचपा खातीर खास करून एक म्हयनो 5 दीस अशे व्रत करून हांगासर धोंड होमकुंडांतल्यान वचपा खातीर येता. देवी लैराई जात्रेच्यो समेस्त गोंयकारांक आनी सगळ्या भक्तगणांक खूब खूब शुभेच्छा. आनी खूब मोठ्या प्रमाणांत ही जात्रा सेलेब्रेट जाता पळोवन खूब बरें दिसता. आज म्हज्या वाडदिवसाच्या निमित्तानी म्हाका देवी लैराईचो आशिर्वाद घेवपाचो भोवमान मेळ्ळो. म्हज्या बरोबर आमचे आमदार मंत्री बाबनीकंठ, आमदार बाबा शेटये, पेमेन, प्रवीण हे सगळे आनी असंख्य कार्यकर्ते म्हजे बरोबर आसा. पळोवन खूब खोस भोगता. परत एकदा देवी लैराई जात्रेच्यो खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकार आनी निखील चलमी.